बेचूंक दिता देवा तूं आमचो रूप काबूसूंक बदलूंक येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका बेचूंक दिता बापाक पुताक आत्म्याक दोन महिमा सासनां बापाक पुताक आत्म्याक दोन महिमा सासनां. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या मिसाच्या बुडदनान आमी मागुया विन्संट डायस ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत आयज सोंपून गेल्यार ताका 1 म्हयनो भरता. सर्गींच्या बापान ताका सासाचें सूख फावो करूंक आमी मागुया. तशेंच आमी मागुया क्रिझेल परेरा ह्या आमचे भयणीचो आयज जल्माचो दीस, तिका बरी भलायकी खुशाल जिवीत आमी मागुया. तशेंच मागुया ग्रासियान फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत ताका सासाचें सूख फावो कर म्हूण मागुया. तशेंच आमी मागुया सेल्वीन लोबो ह्या आमच्या भावा पासत ताचोय जल्माचो दीस, ताका बरी भलायकी आनी खुशाल जिवीत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. आनी सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोळान सारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सरान सांकवार मारये सगळ्या जोरतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पृथ्वीराज देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोम्याक काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर, सोम्याक काकूट कर. थोडो वेळ उगीच रावन आमचे खासगी ते सावन बापा मुखार दवरुया. प्रार्थुया. सोर पुदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, आमचो भावात बोरवासो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याची एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्याक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सुबेचो सोडवणदार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्योच बायल्यो आपल्या घोवांक सगोट खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. कित्याक तिका पवित्र करूंक उदकान स्नान दिवन आनी सोबद उच्चारून ताणें तिका नितोळ निर्मळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन परजोडीत खोत वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पूण पवित्र आनी निश्कळून तिका करून दवरचे खातीर ताणेंच अशें केलें. हेच परी आपलो मोग करता तसोच पोतिनींनी आपले पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपले पोतिनीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेश करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परमस करता.
क्रिस्तूय पवित्र सोबिताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातली. ह्या गुठाक कूळ समजुनी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबीक तो संबोध जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटूच तुमचे मदल्या जोण एकल्यान आपलो मोग करता तसोच आपली पोतिनीचोय करचो आनी पोतिनीन आपली पोतीक मान दिवचो. देवाचे उतोरे आमचो सबाब जावं दी. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच सुभागी. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच सुभागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तुज्या हाताच्या कोश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच सुभागी. तुज्या घरच्याच्या वणटी भितर सुफूळ दाकांची वाले पोरी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजे. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतना असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवान सोम्यातावन सर्वेस्पूर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्या तुज्या नात्रां पोंत्रांक पडोवंक तुका फावो जावं. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच भागी. उबी रावया. सर्वेस्पराक चोय, सर्वेस्पराक चोय, चोय चोय. सर्वेस्पराक चोय, सर्वेस्पराक चोय, सर्वेस्पराक चोय, चोय चोय. बापा स्वर्गान प्रितमेच्या दुनिया, हांव तुका दिन वेचता, कित्याक सुर्गी राजाचे गोठ तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचें. खंयचे वस्तूक हांवें ताची सोर करची तें सासवाच्या बिया सारकें. एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसान रोयलें. मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वायरा वयलीं सुकणीं येवन ताच्या खांद्याचेर वस्ती केली. ताणें आनी एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सोर करूं तें अशें. एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 माप पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी 2 वपारी आयकल्यात. पयली वपार म्हळ्यार सासवाच्या बियाची वपार आनी दुसरी वपार म्हळ्यार आमट्याची वपार. द मास्टर्ड सीड एंड द लेवन. मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्यो दोनूय वपारी दिसा दिसपट्टी जिविताक आमकां जायत्यो वस्तू शिकयतात. पयले सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो आमी पळयता एक बी सारकी ल्हान पूण तातूंत जायतें बळ आसा. द सीड इज पावरफूल. इट हॅज द पोटेन्शियल
टू बिकम अ ट्री. मोगाच्या भाव भयणांनो, बी ल्हान पूण तातूंत जायतें बळ आसा. आनी जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता काय, जेजू आमकां सांगूंक सोदता, दर एकलो आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटोच आमी सगळे बिये भाशेन ल्हान खोरी पूण आमी बळवंत. एज चिल्ड्रन ऑफ गॉड, एज टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट, वी आर पॉवरफूल. आनी खरें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, पवित्र पुस्तकान आमकां जायती शिकवण मेवता जी आमच्या मनान हें रिगोयता की आमी देवाचीं भुरगीं देखून, आमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर देखून आमी सारकीं बळवंत, आमी सारकीं शक्तिवंत, आमी ओस्कोत न्हय पूण देवाच्या बळान आमी सगळीं शक्तिवंत. देखीक मोगाच्या भाव भयणांनो, एक्ट्स चॅप्टर 1 आमकां सांगता पवित्र आत्मो आमकां मेळटलो तेन्ना आमी सगळीं बळवंत जातल्या. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 आमकां सांगता जेजूच्या बळान आमी सगळीं शक्तिवंत. जेजूच्या बळान आमी सगळीं बळवंत. आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू हिम हू स्ट्रेंथन्स मी. 1 जॉन चॅप्टर 4 आमकां असलीच शिकवण दिवन म्हणटा, द स्पिरीट इज पॉवरफूल देन एनी अदर थिंग इन द वर्ल्ड. दर एकलो मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी देवाचीं भुरगीं कशीं, देवाचें मंदीर कशें, आमी शक्तिवंत, आमी बळवंत, आमी ओस्कोत मनशां न्हू. हे बिये भाशेन आमचे भितर तांक आसा, बळ आसा, व्हड जावंक, बळवंत जावंक. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, दुसरी शिकवण आयच्या दिसाक, गॉड प्रोवायड्स. देव सगल्यांक पावता. देवाक सगल्यांचो हुस्को आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी मास्टर्ड सीड कित्याक रोयता काय, आमी सांसवाचें बी कित्याक वोमता काय, आमकां सांसवां मेळचीं पासत. बी वोमता आमकां फळ मेळूंक जाय देखून. देखून जेजू आमकां वोंप्याची वपार सांगता तेन्ना आमकां म्हणटा, वोमतलो पीक पळोवन खुशाल जाता. एकाक 100, एकाक 60, एकाक 30. आमी बियां वोमता आमकां पीक जाय म्हूण. पूण आयच्या शुभ वर्तमान तर आमी बारीकसाणेन आयकलां जाल्यार जेजू सांसवाच्या बियाक वा ताच्या झाडाक कितलें पीक जालें हाची खबर आमकां सांगिना. वोमतलो झाड पळोवन, पीक पळोवन खुशाल जालो हें आमकां सांगना. परतेंच जाल्यार आनीक एक दुसरी वस्त जेजू आमकां सांगता आनी म्हणटा, ताच्या झाडार वाऱ्या वयलीं सुकणीं ताच्या खांद्याचेर येवन वस्ती करतात. गॉड प्रोवायड्स फॉर द नीड्स ऑफ एवरी वन. गॉड प्रोवायड्स फॉर द नीड्स ऑफ द हेल्पलेस. कांयच करूंक जायना तांकां पासून देव पावता. कांयच करूंक नजो तांची पासून देव निगा घेता. आनी देखून सांसवाचे बियाक फळां जातात, वोमतलो खुशाल जाता, पूण त्याहून अदीक वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक लेगून थंय येवन वस्ती करूंक मेवता. आनी खरें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, मॅथ्यू चॅप्टर 6 जेजू आमकां असलीच शिकवण दिवन म्हणटा, सुकण्यांक पळयात, तांचे भाशेन जायात. कितें खातेल्यात, कितें पियेतेल्यात हाचो हुस्को काडी नाकात. वाऱ्या वयलीं सुकणीं देव पोसता तसो देव आमकांय पोसता. गॉड केअर्स फॉर एवरी वन, इवन द हेल्पलेस. कांयच करूंक नजो तांची पासून देव निगा घेता, तांचो पासून देव परामोस करता. आनी सर शेवटी मोगाच्या भाव भयणांनो, तिसरी वस्त ह्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा ती म्हळ्यार, एज फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट वी कॅन ट्रान्सफॉर्म द वर्ल्ड. जेजूची पाटलावदारां कशीं आमच्यान समाजाचें रूप बदलूंक जाता. इल्लेशें आमटें पिठान घातलें म्हणटच सगळें पीठ फुगलें म्हूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. जेजूची पाटलावदारां कशीं आमच्यान समाज बदलूंक जाता. जायते फावटी मोगाच्या भावा भयणांनो आमकां दिसता हांव एकलोच, म्हज्यान बदलणी हाडूंक जायना.
आमी क्रिस्ती पोरजां थोडीच आमच्यांनी संवसाराचें रूप बदलूंक जायना, पूण जेजू आयज दर एकल्याक आमकां आमट्याक सोर करून म्हणटा, हांव एकलोच जायत, आमी थोडीच जायत, पूण सोर भोंवतणी आसलो समाज आमच्यान बदलूंक जाता. मोगाच्या भाव भयणांनो, बागेवन पावलून ह्या गुटाचेर खोल नियाळ केल्लो. हांव एकलोच जावनूय म्हज्यान संवसाराचो रूप बदलूंक जाता, कित्याक हांव जेजूचो पाटलावदार. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, 1 Corinthians 15 बागेवन पावलो आपली ओळख करून दितना म्हणटा, सगळ्या जेजूच्या आपोसला मदें हांव निमाणो जावन आसा. खरें म्हळ्यार म्हाका आपोसल पासून म्हणोंक फावना, कित्याक हांवें क्रिस्ती पोरजेक धुमाळो दिला. पूण बागेवन पावलूच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयतले ताणें समाजाचें रूपूच बदललें. जेजूची ओळख वांटूंक जोडी मोडी तो भोंवलो. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, 2 Corinthians chapter 4 बागेवन पावलो आमकां म्हणटा, वी होल्ड दीस ट्रेजर इन अर्दन वेसल्स. मातयेच्या आयदनान आमी हें दान घेवन आसा. कसलें दान तें, कसलें ट्रेजर तें? द ट्रेजर टू ट्रान्सफॉर्म द वर्ल्ड. जेजूची पाटलावदारां कशी हांव एकलो जावं वा हांव ल्हान जोमो जावं, म्हज्यान आख्ख्या समाजाचें रूप बदलूंक जाता. खरें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचे सांत भोक्त असलेंच मन घेवन जियेले. हांव एकलोच जावं, पूण हांव जेजूचो पाटलावदार, म्हज्यान समाजाचें रूप बदलूंक जाता. आनी देखून आयज आमकां इतले सांत भोक्त आसात, कित्याक ते एकलेच जावन, ल्हान जावन, थोडेच जावन समाजाचें रूप बदललें. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज दर एकल्याक आमकां शिकोवणी, एज फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट वी कॅन ट्रान्सफॉर्म द वर्ल्ड. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज हे वापारांची शिकोवण आमच्या मनान धरून जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. Stenian favos allo, ritum in am candillo, munchancha vauran gello, vedoi tantu kauno, bakani tuka bapa, diam kani Uno Vakani tuka Bapa Diamka Jiva Uno. म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या बापाक आनी आमकां मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. जावचें तुमच्या हातल्यान बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाकी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोहिमेवंत देवा, आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवणपण परगडटा, थीर बरवाशान ताचें मोहिमेवंत येण्याक हतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बल्लाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र,
तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या सोयीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात वार्ताचो गूट परगटुया तुझ्या कुत्सानी आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा विन्संटाची काकलूत कर 1 म्हयनो फाटीं ह्या संवसारांतलो तुवें ताका आपूण गेलो जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिचो पती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदूत भाग्योन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी मोही मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सुरंडराच्या अन्या मनान धरून ताणें चिकलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माये मोगान शांती दियात
देवाचे शिडी आमचे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सुरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुमचे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Mocha chaunak iat, mauboin kusi mozat, mocha kuri roktan, kusi dados sayat, mocha chaunak iat, mauboin kusi mozat, mocha kuri roktan, kusi dados sayat. Jesus, Jesus, chivituche, sauni chivitamche. Jesus, Jesus, chivituche, sauni chivit amche. Unda modun vantat, sivan boron vocat, tumis unda sayat, dusyan sivan borat. Unda modun vantat, sivan boron vocat, tumis unda sayat, dusyan sivan borat. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां पूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणान वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समोरुमून घेतलां त्या ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. स्वर्ग पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आयकल्ल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दोनिया. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर